बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. भोवमुखाच्या इश्टनो तुमकां सुमेस्तान कार्मेलीत याजकातावन मोगाचो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्टाची 20 तारीख सांजुआंव बाप्तिस्ताचें मरण आमी समरमता. समारका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 6 वळी 17 ते 29 पर्यंत. हेरोदिनींच जण धाडन जुआंवक धरयल्लो आनी कैदी करून ताका बंदेन घाल्लो. आपल्या भावा फिलिपाचे बायले हेरोदियसाक लागून ताणें अशें करूंक कारण हेरोद तिचे लागीं लग्न जाल्लो. पूण तुज्या भावाचे बायलेक तुवें दवरून घेवचें सारकें न्ही म्हणून जुआंवन ताका सांगलें. देखून हेरोदियस जुआंवचेर द्वेश दवरून आसली आनी ताका जिवेशी मारूंक सोदताली. पूण तिका हें साध्य जालें ना, कित्याक जुआंव एक नितिवंत आनी देवभक्तीचो मनीस म्हूण वळखून हेरोद ताका भियेतालो आनी ताका आपाय घडनाशें राखतालो. सबारपोटी जुआंवची उतरां आयकल्ल्या वेळार आपणा भितरच ताका असमाधान भोगतालें, तरी पूण ताका तो कुशीन आयकतालो. क्रमेण हेरोदेसाक एक बऱ्या संदर्भाचो दीस उदेलो. हेरोदीन आपल्या जल्मा दिसा आपल्या मंत्रींक, सेनाधिपतींक आनी गलिलेयांतल्या व्हड कुळवारांक एक जेवण केलें. ह्या संदर्भार हेरोदियसाची धूव जेवणा सालांत येवन नाचली. हेरोदीक आनी ताच्या सैऱ्यांक ती बोसड मानवली. तवळ रायान ते चलये लागीं म्हळें, तुका कितें जाय तें म्हजे लागीं विचार आनी हांव तुका दितलो. आनी फर्माण सयत करून तो म्हणालो, कितेंय तूं मागशी, म्हज्या राज्याचो अर्दो वांटोच मागशी तरी हांव तो तुका दितलो. तितल्यार चली भायर गेली आनी आपूण कितें मागूं म्हणून आपले आवय लागीं तिणें विचारलें. तिणें जाप दिली, स्नानदतार जुआंवचे शीस विचार. तक्षणच ती तुर्तान भितर येवन, तुवें म्हाका आतांच एका तपकांत स्नानदतार जुआंवचे शीस दी जय म्हणून राया लागीं माग लागली. हें आयकून राय कंतिश्ट जालो. पूण आपणे घाल्ल्या सोपोताक लागून आनी आपल्या सैऱ्या हुजीर दाक्षिणेक पडून तिका दिल्लें उतर मोडूंक ताणें कुशी व्हेली ना. देखून तक्षणच ताणें एक पाऱ्या घराक जुआंवचे शीस हाडी जय म्हणून फर्मावण दिवन धाडलो. ताणें बंदेन वचून जुआंवचे शीस कापले आनी तें एक तपकान घालून चलयेक हाडून दिलें. चलयेन तें व्हरून आपले आवयक दिलें. ही खबर आयकून जुआंवचे शीस आयले आनी तांणी ताची कूड व्हरून निकेपली. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, हांव म्हज्या संपर्कांत येवच्या व्यक्तींतय कसलो प्रभाव घालतां. हांव म्हजे उपरांत येवच्या व्यक्तींतय, जावं पुरो एक आवय आनी बापूय जावन म्हज्या भुरग्यांतय, जावं पुरो एक धार्मीक वडील जावन म्हज्या हाताखाल आसच्या लोकांतय हांव कसलो प्रभाव घालतां, कसलें इन्फ्लुएन्स घालतां. ह्या विशीं नियाळूंक आयचें स्मरण तशेंच वाचप आमकां उलो दिता.
हेरोदा वयर कसलो इन्फ्लुएन्स घालीचे म्हणून हेरोदियसाक कळीत आसलें. कशें? हेरोदाच्या अस्कतकायेंत खेळचें. हेरोदाच्या अस्कतकायेचो फायदो सोडचो. येदोळूच समजल्ले प्रमाणे हेरोदियस आपल्या घोवाक डिवोर्स दिवन फिलिपाक हेरोदा लागीं जियेताले. आनी हें जुवावन खंडन केल्लें. हेरोदाक जुवां वयर मोग आसलो, अभिमान आसलो. ताका जैलांत घालां जाल्यार जैलांत आसतनाच तो थंय वचून ताची शिकोवन आयकतालो. पूण कितें जालें? ताची बायल आतां हेरोदियस हेरोदाक आपणाच्या मुठी भितर घेवन आपणाची दाळ शिजयता. जुवांक जैलांत घाले मात्र न्ही, आतां ताचो प्राणच काडची एक योजन हेरोदियस घालता. जुवां वयर तिका मोसोर आसलो, फारीकपण घेवंक ती आशेताली, राग आसलो. आतां ही सकट भोगणां आपल्या धुवेचेर ती हस्तांतर करता. मासली धरतना त्या कन्नडान गाळा म्हणटात, ताका एक नागकुरू घालतात. नागकुरू त्या गाळाक शिरकावन तें उदकांत उडयतात. आनी मासली कितें करता? त्या नागकुराक आशेवन गिळूंक येतना तें गाळा शिरकता आनी मासली आमकां मेळटा. हांगसर हेरोदियस आपल्या धुवेक एक गाळा कशें उपयोग करता. इंग्लिशांत बेट म्हणटात. आनी जुवांचे शीस मागचे मुखांतर, म्हणजे जुवांची तकलीच मागचे मुखांतर सालोमे आवयच्या वायट सालींत भागीदार जाता. आवयन सांगून दिल्लें वय, पूण सालोमे ल्हानशें दूद खावचें बाळशें न्ही. ताकाय तकली खर्च करी येता आसली आनी आपूण कसलें एक रिक्वेस्ट वा एक मनवी रायाक दिता तें ताणें इल्लें समजून त्या उपरांत मागी येता आसलें. पूण हांगासर तें संपूर्ण आपणाची जबाबदारी पाळचें तें सोलवता आनी आवयच्या उतराक सय घालन जुवांचो प्राण काडचें तें भागीदार जाता. पळय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, एक आवय एका भुरग्याचेर कसलो परिणाम घालता, कसलो इन्फ्लुएन्स घालता. हांगासर दोगां व्यक्ती आज उठून दिसतात. एक हेरोदियस, सोरपा बरी चतूर, कोल्या बरी मांकोडकरच्या जातीची, आनी तिसऱ्यान आसा जुवांव. तो नितीवंत, प्रामाणीक आनी काळें तें काळें, धवें तें धवो सांगसो. हेरोदियस आपणाची दाळ शिजोवचें तें, आपणचो स्वार्थ जोडचें तें, कितेंय करूंक तयार आसची. पूण जुवांव तसलो न्ही. सताक उखलून धरचो, सताचो प्रवादी.
सतासो आपोत्सोल. हेरोदियस अंतस्करणाचो ताळो दामून धरच्या खालेतीची, पूण जुवांव सताक साक्ष दिवचो, सत उखलून धरचो आनी सत परगट करचो. हेरोदियस आपणा विशयन मात्र चिंताली, बांयतल्या माणक्या बरी. पूण स्नानीक जुवांव जेजूची वळख दिवंक आयिल्लो, ताका आपणाचें मात्र पडोवन गेल्ले न्ही, लोकांचें बरें पळोवंक आनी जेजूच्या येण्याक वाट तयार करच्या कामांत तो मेतेर आसलो. हेरोदियस आपणाची कुशी करच्यांत मग्न आसली तर स्नानीक जुवांव देवाची कुशी पाळूंक आशेतालो आनी जियेतालो. तर मुखार भोवन आनी भणीनो, आज कोणाची देख आमी घेवया? खंडीत जावन स्नानीक जुवांव आमकां आदर्श. दुसऱ्यान, म्हज्या भुरग्यांचेर, म्हज्या लोकांचेर, म्हज्या सहोद्योगींचेर हांव कसलो परिणाम घालतां? मोगाचो, भावार्थाचो, भरवशाचो, उदारपणाचो, नितीवंतपणाचो, न्यायनितीचो, वा हाका विरोध जाल्ल्या सकट संगतीचो? खंडीत जावन मुखार भोवन आनी भणीनो, आमकां खुशी आसा वा खुशी ना, आमचें हर एक उलोवणें, आमचें नडतें हेरांचेर परिणाम घालता, हेरांचेर इन्फ्लुयन्स घालता. बरो परिणाम घालो जाल्यार जिवीत बरें जाता, समाज बरी जाता. मात्र न्ही, एक आत्मो साल्वार केल्लें एक साधन आमी केल्लें बरें जाता. असलें मिसांव जिवोवचें थंय तोच जेजू आमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. प्रार्थुया. बायबल डायरीर पळोवचे प्रमाणे आज नॉर्बर्ट आनी सुजाता मेंडोन्सा, अशोकनगर, मंगळूर काजाराचो वार्षिकोत्सव संभ्रमतात. तुमचे समेस्तांची नांवीं तांकां शबासकी पाठयतना तांच्या मुखल्या जिविताचेर देवाचे आशिर्वाद आमी मागता. सांगातच आज कारकोळचो पियूस क्रास्ता देवादीन जाल्लो दीस. सर्वस्पोर देव ताका सस्नीक विशो फाव करून दी. सांगता मागया. आमचे बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां थाळणेन पडोवं दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. देव बरें करूं.